हांगा वयर आसा पळय न्ही तो म्युनिसिपालिटीचो गार्बेज प्लांट आसा. त्या आदले पुर्वजांनी ते दोन वांटे करून ते दोन कान दवरलेले. आतां पळय जाल्यार हांगा सगळे हायवेन हे लँड फिलिंग केल्लें आसा. कितलेशे शेकड्यांनी ट्रक हाडून हिंगा डंप केल्ले. ते तेगेले दोन चेंबर आसा त्या चेंबर बी तेंच्यांनी पुरिल्ले आसा लँड फिलिंग करून. आनी जेन्ना म्युनिसिपालिटीचो जेन्ना एक एंट्री आसा तांकां बॅकडोर एंट्री कित्याक जाय आसलेली. फाल्यां पावसांनी काय असो येतलो की आख्खें उदक हे जे आहा पळय हायवेचेर येतलें आनी टू व्हिलरवाले थंय सगळें निसरून पडटले. व्हाळ कंप्लिटली पुरयला. व्हाळ दिसतीच पडना खंय. एवरी इयर्स जाता ते आमी आमी सद्या केरी वता थंय आसा आनी हो जो रोड आहा तो एक सायडच्यान खांडेपर आनी दुसरो रोड जो आसा तो फोंड्या वता. आतां जेन्ना हे रोडाची जे हायवेची जेन्ना दुरुस्ती चलताली जेन्ना काम चलतालें तेन्ना हांगा जे पारंपारीक म्हणजे नॅचरल जे व्हाळ आशिल्ले जेका उदकाचो फ्लो पावसाचो जो हे व्हाळाच्यान व्हांवतालो तो काम करता आसतना ही माती जी हाडून हांगा घातल्या ते मातयेन तो व्हाळ सगळो पुरवल्लो आसा. पारंपारीक उदक व्हांवपाची जी पारंपारीक वाट जी आशिल्ली ती खंय तरी हांगा पुरोवन उडयल्या. कॉन्ट्रॅक्टरांनी सांगिल्लें की पावसा पयलीं ही माती जी आसा ती काडटले आनी परत एक्सेस जो आसा उदकाचो तो ओपन करून दितले. पूण आजून मेरेन काय हांगा हालचाल तश्यो दिसना. कंप्लीट उदकाचो एक्सेस जो आसा तो मातयेच्या ढिगान कंप्लीट कवर जाल्लो आसा, भरिल्लो आसा. म्हजें नांव संदीप पारकर, रेजिडेंट फोंडेपार. आमी सद्या हांगा केऱ्या म्हणटा थंय आसा. हांगा वयर आसा पळय न्ही तो म्युनिसिपालिटीचो गार्बेज प्लांट आसा. आमी तेजे सकयल आसा. आमी हांगा येवपाक कारण कितें आशिल्लें, पयरूच आमकां एक न्यूज आमकां पळोवपाक गावलो की हांगासरली हांकां रस्तो जावपाचो आहा. एक्चुली तो रस्तो नाला, थंय कलवट आसा आनी ह्या नाल्याचें उदक हायवेच्या रस्त्याच्या पोंच्यान शेतान चल्लें. आतां पळय जाल्यार हांगा सगळे हायवेन हे लँड फिलिंग केल्लें आसा. रॉकी बाबान आनी हांवें सुद्दां आमी जायत्या वेळार आमी हे नदरेक हाडले आनंद वागुर्मेकाराच्या. तेणें आमकां प्रत्येक टायमार आश्वासन दिलें की आमी हांगासरलें जे डंपिंग केलां पळय न्ही तें काडटले म्हणून. पण आतां जर हॉट मिक्सिंग चालू आहा म्हणून आमकां दिसलें की आज आमी या मिडियाक घेवन आमी तेंच्या नदरे मुखार हाडुया. तुमकां सांगपा म्हणजे हांगा 1000 mm आनी 700 mm पायपलायनी गेल्या. ते तेगेले दोन चेंबर आसा त्या चेंबर बी तेंच्यांनी पुरिल्ले आसा लँड फिलिंग करून. कितें दुसरें नाला जो आसा पळय न्ही हांगासरल्यान सामकें घोग्यांनी उदक व्हांवता. वयर सगळे झरे आसता हांगा वयर ते सगळें उदक सकयल व्हांवता पळय न्ही ते सगळें तेंच्यांनी लँड फिलिंग केलां. फाल्यां पावसांनी काय असो येतलो की आख्खें उदक हे जे आहा पळय न्ही हायवेचेर येतलें आनी टू व्हिलरवाले थंय सगळें निसरून पडटले. जी पोंडा म्युनिसिपल कावन्सिलाची गार्बेज सायट आहा ताचे सकयल आतां सांगपाचें म्हणल्यार कितें, हे पार्टीशन एक नल्ला गेल्लो त्या वयर पळयता तो दोंगर लायक अ फनेल. जितलें उदीक आहा तें कलेक्ट जावन हांगासर येतालें आनी दोन कोणे स्प्लीट जातालें. त्या आदले पुर्वजांनी ते दोन वांटे करून ते दोन कान दवरलेले. आतां हे वाटेच्यान आमी पळयता जे ड्युरींग हायवे कन्स्ट्रक्शन जितले कोणें एक्सिवेशन केल्लें माती तितले कितलेशे शेकड्यांनी ट्रक हाडून हिंगा डंप केल्ले. आनी त्या वेळी आमी PWDक सांगलेलें आसा ती माती काडपाक. तेणी सांगलेलें आमी टेम्पररी घातल्या आमी ते काडटले म्हूण दुसरे कोण रिफील करपाक जाय म्हणून. पूण तशें जालोलें ना. तेंचें तें प्लॅन आसलें आसतलें घोडे जे एक रोड ग्रेडियंट जितलो आहा न्हू तितलेच तेणें लेवल दवरलेलें आहा आनी वयलीच माती व्हेलेली आहा. PWD वॉटर डिपार्टमेंटाचें आमी लक्षान हाडलेलें आसा. हायवेच्या लक्षान परतून आमी हांवें कंटिन्युअस फॉलोअप केल्लो आहा आनी तेणी सांगलेलें काडटा म्हणून. आनी हितून आयकोंक येता की ते म्युनिसिपल कावन्सिलाच्या चेअरपर्सनाचो तुमच्याच माध्यमांतल्यान आमी न्यूज पळयलो. तो म्हणटा की आमी भितरल्यान टार रोड केल्लो आसा आनी फुडले बीन आमी टार रोड करपाची आसा म्हणून. आमी बीन शॉकींग जाले कित्याक हो व्हाळ कोणाच्यान पुरोवंक जायना. कित्याक वर्टिकल आहा तो आनी हिंगा रस्तो करपाची पॉसिबिलिटीज कशीच ना. आनी जेन्ना म्युनिसिपालिटीचो जेन्ना एक एंट्री आसा तांकां बॅकडोर एंट्री कित्याक जाय आसलेली. कितें नाटकां करपाचें आसा तुमकां. हांगा आमचें ऑब्जेक्शन आहा हांगा तुमच्यांनी रस्तो व्हरपाक जावचें ना. सेकेंडली सांगता म्हणल्यार हांगा एनिमल क्रॉसिंगूय जाता. एनिमल क्रॉसिंग जाता हिंगा आनी जेन्ना हांगा तो रोड केलो जाल्यार एनिमल डिस्टर्ब जाताले आनी एनिमल्स जी आसा ती रस्त्यार मेवता थिंगा भोंवत रावतली. आतां कुट्टी पळयला तुमी हिंगा मेथोडा पळयला तुमी कोण भाशेन तो तेजो बायसनाची वाट ब्लॉक जाल्ली आनी तो उंच्यान घुंवन तो एका होमगार्डाक मारून तेणें तेजेर मरण बी आयलोलें आसा. आनी दुसरें म्हणल्यार हांकां हिंगा झुंजार नोंदी चल्लेली आसा. हे कंपाउंड वॉल दिसता म्युनिसिपालिटीचें तें मोडलेलें आसा आनी मोडलेल्या कारणान जितलो जो डंप आसा सगळो अनसेग्रिगेटेड सगळो येवन हांगा सगळो पसरलेलो आसा. आनी म्हजे कडेन व्हिडियो बीन आहा त्या व्हाळांतल्यान पासून तो प्लास्टीक वेस्ट आनी जी घाण ती देंवन गेल्ली आसा सगळी.
आनी जे चेंबर आहले पणजेकारांक आयकोपाक गरजेचें ज्यो ओपाच्यान लायनी ज्यो येयल्या उदकांतल्यो तितले चेंबर हिंगा आसले एका सिरिसान आहले ते चेंबर सगळे म्युन्सिपाल्टीचे कचऱ्यान पुरयलेले आहा आनी PWD हायवे हेणी माती घालून पुरयलेले आसा. काल हांवें ईक फोन करून सांगलेले आहा वॉटर डिपार्टमेंट आनी तेणी सांगलां म्हाका की आपण इन्स्पेक्शनाक एक धाडटा म्हणून. हांव सजमतां येई हांगा येतलो प्रॉपर इन्स्पेक्शन करतलें आनी हेजेर स्ट्रॉंग ऑब्जेक्शन आसतलें. हे वाटेनच्यान रस्तो व्हरपाक मेळपाना. कंप्लीट एनिमल क्रॉसींग डिस्टर्बन्स जातलें आनीक वॉटर हें जातलें हिंगा म्हणजे कंटामिनेशन जातलें. वाळ पुरयला न्ही वाळ कंप्लिटली पुरयला. वाळ दिसतीच पडना खंय. एवरी इयर्स जाता ते आमी रिस्टोर करतले म्हूण. वॉटर अँड रिसोर्सीस डिपार्टमेंट हांणी बीन हाचेर लक्ष घालूंक जाय. ताचें काम तें हे जे व्हाळ जे आहा ते रिस्टोर करपाचें तेंचें काम तें.